देव बरो दीस दिवं. आयच्या देवाच्या उतरांत तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयची वाचपां ही पयलें वाचप थेसलोनिकांक बरयलेले पयले चिटी वेले आसा आनी लुकाचें शुभ वर्तमान. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. लूक 4:18a. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजून जायते त्रास सोंसले. ताका कुर्सार मारलो, तो मेलो, ताका निकी पिलो आनी तो पुनर्जीवन जालो. सगल्यांचो भावार्थ घोट करूंक ही व्हडांतली व्हड खुणां देवान लोकां मुखार घडून हाडली. जेजू पुनर्जीवन जालो. होच तो जेजू जो मारयेच्या कुसव्यान पवित्र आत्मे वरवीं जल्माक आयिल्लो. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका दिवंक आनी जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक. आपल्या जिवितांत हें ताणें सोत करून दाखयलें. पूण आपल्याच गांवचे लोक ताचेर दुबावतात. ताचे लागच्यान आनीक खुणां मागतात. देवाचें उतर आख्खे पवित्र पुस्तक, देवाची एक जिवी खुणां आमचे मदें. आमी देवाचें उतर चितान वाचुया आनी ताच्या भरवशान घोट भावार्थी जावया. देवा आमच्या बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, कुशाल राव.